सोची आल्या दोन्या मोजो तुझी मागो काका आयको तुझा सोमेस्ताची दोय मागोय गरज आमची आयको तुझा सोमेस्ताची दोय मागोय गरज आमची. Mogar Baba Berino, Isaac Povusabacus, Poviticus Sachi, Pora Samaramta, and Amche, Coche, the Milagricha, Imachadisa, Misachi Mandawara Mikelia, and Misami Betoitown. I said Yamchi Babuina, what this Samaramta, Supulaburge, Samuel and Leon de Costa, the what this Apollo Samaramtat, Tashes Anisha Pereira, Viljas Pereira, Felita Furtado. Yamchi Boyni, play what this Samaramtat. Dewan Krit Pasina, Tanka Kuriat Machi Bolaiki, Dion Karakung Samarunk, Vita Vignatli Nivarunk, and Suman Besani Tankan and Chakutumachet Galmon Magun, Ami Krit Basin, Yamisatami Makta. Tis Basin, I chisare the Nivare Kalvada Razvode. To me, ya Misanta Matagatat. Devan Tumchetum Chakutumba Chesuma Sirvat Galun. Soglakam Kavaita Vignatli Nivachi, and Suma Sirvatan Bochimon Makta. Tis Basam Chek Boinage, Jesiches Magla Uprant, Ek Burgacha Dene Favadala. Dekati debak din wastana, ulajibitan, aplajibit rakung samarung, debacatan galon maguk laita. Am kazeti amriasat, uske kotiasat, sogle. Ami jizuche atan galuya, ani am kakine zaite magun, yamisan baribashin mato kewuya. Bapachi, ani putachi, ani povitra atmiachi navi. Amen. Amच्या सुमियांची जो ख्रिस्ताची कृपा बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू. मोगल बाबा भयणीनो, आयज आमी पवित्र कुर्साची परब समारंभताव. आमच्या गोंयांत 16व्या शेंकड्यान आदल्या गोंयांत सुमी जेजू 3 फावटी कुर्सार दिश्टी पडलो आनी आपलो संदेश दिलो ताचो मोगान आयज सेवाधर्मीक उगडास करता. तेच परी कोविड-19 एपिडेक लागून ही कठीण परिस्थिती उप्रासून नासली जाल्यार आमचे इगोर्जेंत आसलेल्या जेजूचे अजापांचे इमाजीची दाखोवन करून तिचो उमो घेतल्या वो दितल्या आसल्या. तरी आसतना ही परिस्थिती वळखून आनी मानून घेवन आमी हो दीस एक पवित्र दीस कसो मनयता आनी मिसाचे भेटेंतल्यान देवाचे उपकार आमी आठयता आनी आमकांच देवाक भेटयता. आमचो बाबाट जेजूचेर आनी ताच्या शिकवणेचेर आमी थिरावंक आनी जेजूची देख घेवन आमच्या जिवितांत ल्हानवीक खालती आनी देवाच्या उतराक विस्वाशी रावून आमचो खोल बावाड दाखोल करूंक देवाची किरीत कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणाय मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचें बक्षणाय मागून सगळे ल्हानविकायेन म्हणया. हांव पातकी सत्पदवेदात देवाक आनी तुमकां बाबा भयण म्हजो कन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, Krista काकूत कर, Krista काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर.
सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सुरपोद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या दुर्वैभवापासून आम्ही तुका वाकाटा महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याचे जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शर्ये तू संसाराचे पाप काढाय आमची तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती ते बापाचे मोहिमेचे जेजू ख्रिस्ता एकलो सुपवीत एकलो सुईसो एकलो सुपदेशो एकलो सुपवीत एकलो सुईसो एकलो सुपदेशो महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणें खुर्साचे व्हडव्हडे आनी हीनपण भोगची म्हूण अगणीत जानवाईन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट वडकून तुजो प्रमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. बसुया. लोक गणतींच्या पुस्तकांतलें वाचप. आदल्या कोरांत घडलेली घडणी पितूरचो सोरोप उबारलो आनी मागीर कितें घडलें ही घडणी आमकां सांगता. शुभ वर्तमानांत हेच घडणे वची जेजू आमकां आपणाकूच उबारतले म्हूण सांगता. चितान देवाचें उतर आयकुया. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान
सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदोकूय ना, पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदीं उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून ताणें इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवून आमी पातक केलें. सर्वेस्पोरान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोवणी कर. मोजेसान पोरचे खातीर विनोवणी केली आनी सर्वेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाललो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोजेसान एक पितूलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूलच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. म्हजो उपदेश चीन दिवन आयक, म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोल्या मुखार उगडापे करता. जबाब, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांत तावन ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलो कडक म्हूण परमेस्पोर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. पूण तोंडापुरती मात तें तांचें उलोवप. तांचीं ओठांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. पूण आपले व्हडे कोनवालायेन तांचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब, सर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं न्हय. उद्गार. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, joy, joy. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदोन मोहिमा, स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, joy, joy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, joy, joy. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, सर्गांतान देंवलोल्या आनी सर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच सर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या मेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक
पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो तांणी संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खासीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी 2 समारंभणी करता. पयली समारंभणी आयज आमच्या गोंयांत ही खाशेली परब, आख्ख्या गोंयांत होली क्रुसिफिक्स. आमचो लिटर्जिकल कॅलेंडर उगडलो जाल्यार थंय अशें बरयल्लें आसा, होली क्रुसिफिक्स प्रॉपर ऑफ गोवा. दुसऱ्या गांवांनी ही आयची परब जायना, गोंयांत जाता ती, आनी ताका ल्हानसो इतिहास आसा. दुसरी आमची खरीच भाशेन अजापाची इमाज आसा, तसो दीस आमी मनयता. हीच परब सांगाता घेवन हे दोनूय घडण्यो आमी समरमतना हो ल्हानसो नियाळ आयज आमी करुया. सुरवेक जशें तुमी आयकलां, आमच्या गोंयांत आयज आमी पवित्र क्रुसाचो ही परब आमी समरमता. 16व्या शेंकड्यांत आदल्या गोंयांत स्वामी जेजू 3 फावटी खुर्सार दिश्टी पडलो. ह्यो त्यो 3 फावटी. पयले फावट खुर्सार मारलेल्या जेजूची इमाज गोंयच्या पयल्या आर्चबिशपा लागीं भोवमानेस गास्पार दे लियाव पेरेरा हाचे लागीं उलयली म्हणटात. देवा मातेच्या मोठांत दावजी आदल्या गोंयांत ओल्ड गोवा. दुसरे फावटी फेब्रुवारीचे 23 1619 ह्या वर्सा बोवा विस्ता दोंगरार उबारलेल्या खुर्सार स्वामी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो आनी आदल्या गोंयचेर आपली नदर भोंवडावन फिरवून रडलो म्हणटात. आपली नदर फुडल्यान भोंवडायल्या उपरांत ताणें अकस्मान शाराक पाट केली आनी नाच जालो अशें सांगतात. आनी तुमकां उगडास आसतलो हाकाच लागून फेब्रुवारीचे 23 थंय आतां कितें भाशेन बागयोन तुज्या बाजारचें रितीराचें व्हडलें घर आसा, स्पिरिच्युअलिटी सेंटर, थंय ती परब जाता. ते बोवाळ विस्ता वस्त दोंगर थंय दिश्टी पडलेलो. फेब्रुवारीचे 8 1636 ह्या वर्सा प्राचीत काळाच्या पयल्या आयताराक स्वामी जेजू क्रिस्त तिसरे फावटी सांता मोनिकाच्या कोवेतांत आदल्या गोंयांतूय दिश्टी पडला. आपल्या कोस्ता मोन्ना आदीं जेरुजाल्याचेर नदर भोंवडावन जेरुजाल्याचें निसंतण बाकीत केलें ते बरी. खुर्सार मारलेल्या जेजूचे इमाजीन आपले दोळे उगडले, दोळ्यांतलीं दुकां आनी रगत व्हांवलें. हें दिसलें. हें दिसणें सोबार फावटी आनी जायते दीस पर्यंत घडत रावलें. सप्टेंबराचे 22 1636 वर्स पर्यंत कोचीनचो बिस्प आनी गोंयचे दियोसजीचो कारभारी भोवमानीस फ्राय मिगेल रांचे, पोर्तुगेज राजपाल पेद्रो दा सिल्वा आनी हेर सरकारी अधिकाऱ्यांनी हें दिसणें पडलें अशें सांगतात. ही ती इतिहासीक घडणी आमच्या गोंयांत घडलेली. परंपरा सांगता ते भाशेन आदल्या गोंयच्या शाराचें तो दिसतान निसंतण सुरू जालें. भांगराचें शार चौकास नाटक जालें. मार्कीस दे पोंबाल हाचे सप्टेंबराचे 3 तारखेर 1759 हे तारखेचे हुकुमे परमाणे जेजुईतांक गोंयांतले धांवडायले. त्या उपरांत मायेचे 28 1834 वर्सा भायर सरलेल्या हुकुमा प्रमाणे गोंयच्या सगळ्या मोटवाशांक गोंयांतले भायर घाले वो धांवडायले. हाका लागून गोंयचे सगळे मोठ आनी इगोर्जो चौकास मोडून भूंय पडल्यो. आयज आमकां आदल्या गोंयांत थोड्यो इगोर्जो आनी कुंवायत दिश्टी पडटात. ते म्हणल्यार
आदल्या इगोर्जाची एक बेश्टी सावळी कशी हो इतिहास हे परबेचो. त्याच बरोबर आयज आमी आमची अजाबाची मिलाग्रीची जी माज आसा ताचो दीस मनयता. वर्साच्या वर्सा दिसा आमी हो उमो करतले, बाबार्थान येताले, उमो घेताले, आमकां जाय ते तेज्या पांयाशी सोडटले आनी आमी हो बाबार्थान पवित्र दीस कसो सादतले. ही कठीण परिस्थिती उपरासल्या सुरवेक आयकल्या ते भाशेन आयज आमकां उमो ना, पूण तरी आसतना हो दीस पवित्र सांबाळटा. कित्याक ही म्हाजी उद्देशी तो जेजू आमकां राखता, सांबाळटात, राखल्यांत सांबाळल्यान आनी फुडल्या जिवितांत राखतालो, सांबाळटलो. हो आमचो बाबार्थ, आमचो वरवासो, होच तो जेजू. ताची माज आसा खुदसार केल्लो जेजू तो. ताचे विशीं भगवंत पावलो फिलिपकारान बरोवन अशें म्हणटा, जेजूच्या सैमाचो तो, देवाच्या सैमाचो, पूण ताणें ही व्हडवीक आशेन बाळगून सांबाळूंक ना. ल्हानवीक खालती जालो, खुदसार मरो पासून खालती जालो, देखूनच देवान ताका ऊंच वयर उबारलो. आनी तोच आमकां आयज देख आनी नमुनो ल्हानवीक आईचो. कुश्टांक फुडो करूंक जेन्ना कुश्ट येतात, दूख येता तेन्ना कशें फुडें करचो, तोच आमकां देख जाता, नमुनो जाता. हाचें शुभ वर्तमान निकोदेमस जेजूक दिसाचो न्हय, हे भाशेन रातचो भेटूंक येतालो. रातचो भेटूंक येतालो कित्याक ताका जेजूची शिकवण आवडटाली. जेजूशी वेळ सारूंक सोदतालो, पूण दुसऱ्यांक भियेतालो, पूण तरी आसतना जेजूशी येवन उलयतालो, भासाभास करतालो, जेजूक आपल्या कान दितालो. आयज आमी पळयता ताकाच ती खबर सांगता, जेजूची खबर. जेजू म्हणटा, जसो अरण्यांत मोइजेसान सोरोप उबारलो तसो मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. हय, हाचे पयले वाचप आमकां सांगता अरण्यांत कितें घडलें. इस्रायल पोरसा जाचे सोमे देवान कितलो मोग, कितली अपुरबाय दाखयल्ली. वेळा वेळार तांकां तो पावल्लो. वता वेळार सावडी ताका खूब उदेशी दिल्ली. दिवट्यो पेटोवन काळोखांत उजवाड तो जाल्लो. उदक नासलें तेन्ना खडपाचेर बडी मारून उदक ताका फावो केल्लें. जेवण नासलें तेन्ना मान्ना धाडून तांची भूक मारलेली. वेळा वेळार राखणदार कसो, गोवडी कसो, खरो देव कसो, तांचो सांबाळणार कसो देवान तांचे सोबेन जायतें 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 केल्लें. बरें केल्लें पोरसा विसरता. धाकटे धाकटे कूस पडटा तेन्ना गुणगुणूंक लागता आनी एके भाशेन गुणगुण्या उदेशी हेंच तांचेर हय अज्जूस ते ओडून हाडटात. जिवाणू येवन तांकां चाबूंक लागतात, मरूंक लागतात. पूण बरी वस्त म्हणल्यार हो लोक असले परिस्थितीन मोइजेसाचें येवन मागतात, सायबा आमकां पाव, देवा लागीं माग. हे अज्जूस येयला तें आमच्यांनी काडून उडोवंक जायना. देवान जाता, पूण देवा लागीं आमचे पासत माग, हें अज्जूस काडून उडोवंक. आमचो लोक मोत्ता, मेल्लो आमकां नाका, सांबाळ केल्लो जाय. आमचो देव सांबाळटलो देव, सांबाळ करतलो देव. ताका लागून माग देवा लागीं, आमचे पासत विनोती कर. आनी मोजेस तशेंच करता. पोरचे पासत विनोती करता, देव सांगता तें आयकता. पितूरचो सोरोप उबारता. कोणची कोण होली लँडाक गेल्या थंयसान सुरू जाता ही आमची पवडी. आमी गेल्ल्या थंय आमकां तें दिश्टी पडटा उबारलेलो रस्तो, पितूरचो सोरोप थंय. हय, ताचेर नदर मारतात ती, हय वाचवतात, साल्वा जातात. इस्ती खुणा आमी जाणा. रुखांतान मरण आयिल्लें. रुखांतान देंवचारान आदां विवेक ताळलेन घातलेली. ह्या रुखांतान जिवीत येता, सोडवण येता. ज्या रुखार सोरोप चडलेलो आनी मनशाक ताळलेन घातलेले, त्याच रुखाचेर जेजू चडटा आनी सैतानाचो नाश करता. आनी हेकाच लागून हाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत ओपून दिलो. संवसाराचेर खास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण मनशाकडाची सोडवण करचे खातीर. आनी ताका लागून तिसरो हांवेसर 16वी वड आमकां म्हणटा, आमान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आमची सोडवण. आनी जेजून दोनी आपले हात खुर्सार विस्तारून आमचे खातीर, तुमचे खातीर, म्हजे खातीर खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. हो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. हय, जो तो जेजूची इमाज आमचे मदीं आसा, इमाजीक मान दिता. कित्याक जेजू खरीत भाशेन तोच जेजू खुर्सार मरून आमची सोडवण केल्या. इमाज घडये साकवाळसान येवं, आमच्या गांवांत आसूं आनी आमची राखण करूं. तोच तो जेजू खुर्सार मरून सोडवण केल्लो. आमचो सोडवणदार, आमचो राखणदार, आमचो देव तो. तशेंच आमी भावार्थ दवरला, भावार्थ दवरता आनी भावार्थ दवरतले. ह्या भावार्थांत गेली 300 वर्सां आमची क्रिस्ती पोरसां वारकेच्यान दुसरीची येल्यात. फुडल्या जिवितांत हेच भाशेन आमी जियेतले. जो तो भावार्थ आमी सांबाळलो, भावार्थ आमी खोलायलो आनी भावार्थाक आमच्या उत्तराखंडांतल्यान गोवाय दिली.
जेन्ना हांव परत येतलो तेन्ना संवसारांत भावार्थ मेळटलो असो म्हाका दिसता. जेजून एक प्रस्न केल्लो आनी आमी म्हणूंक जाता वय आमच्या भावार्थाक लागून जेजू परत येतलो तेन्ना आमच्या गांवांत आमचे इगोचेर आयच्या संवसारांत हो भावार्थ दिश्टी पडटलो. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव 2-3 वस्तू आमी घेवया. जुआंव बातिस्तान आपले शीस आसले तेन्ना ताणें जेजूक दाखयलो आनी म्हणलें हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. जेजू एक मेंढरो कसो आयलो खुर्सार मरून आमचे पाप पातोक ताणें आपणाचेर घेतलें आनी आमची सडवण केली. तोच देवाचो मेंढरो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. होच देवाचो मेंढरो जेजू क्रिस्त एका कमुयान आमचेशी येता आनी आमच्या जिवितांत भितर सोदता. आयज आमी जेजू काळजांत घेतले हांव. तोच जेजू आमच्या काळजांत येतलो. आमचें काळीज जावं दी एक पुरतें बिराड ह्या आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक. होच तो देवाचो मेंढरो म्हज्या काळजांत येता, म्हज्या उदेशी म्हज्या कुटुंबान येता, म्हज्या समुदायांत येता. जेजूक काळजांत घेवया, जेजूक आमच्या घरांत घेवया आनी ह्या उदेशी जेजूक आमच्या जिवितांत घेवन तो सांगता तसलें जिवीत जियोया. हांव दाराच्या उमरार आसा आनी दारार मात्ता. कोण दार उगडीत हांव भितर सोदतलो आनी बाप आनी हांव येवन तांचे सोव्या ठिकाण करतले. हांव आयज जेजूक सांगुया सायबा ये म्हज्या काळजांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समुदायांत ठिकाण कर. तुजें आसणें वायट पयसायता, तुजें आसणें कुरपेन आमकां बोत्ता, तुजें आसणें आमकां आशिर्वादान बोत्ता. हे आमकां आनी कुटुंबाक आशिर्वादान कुरपेन भर. जेजू क्रुसार मारलो आमी जाणा आनी अशें म्हणलेलें आसा. जीजस वॉज नॉट क्रुसिफायड इन द कॅथेड्रल बिटवीन 2 कॅन्डल्स बट ही वॉज क्रुसिफायड ऑन द क्रॉस बिटवीन 2 थीव्स. जेजू क्रिस्ताक 2 वाती मदीं एक इगोर्जेंत देव तेंपलांत क्रुसार मारूंक ना. तरी आमी दवरता इमारत आनी वाती पेटयता. जेजूक हे भाशेन क्रुसार मारूंक ना. 2 वाती मदें जेजूक क्रुसार मारलो पर्वतार गलगोथा हय दोंगराचेर ताका क्रुसार मारलो. 2 चोरां मदें दाव्याक आनी उजव्याक आसलेले 2 चोर. एकल्यान जेजूची निंदा केली, दुसऱ्यान बोबाट केली आनी म्हणलें आमी आमच्याच पातकाक लागून भोगता, ह्या मनशान कांयच वायट करूंक ना. एकल्यान निंदा करून जेजूची फकाणां केली, दुसऱ्यान जेजूक सोमी दोनी म्हूण मानून घेतलो आनी स्वर्ग जिखून घेतलो. बिशप आजचे बिशप फुलटनसीन म्हणटा ताणें जायतें वायट केलें, जायतें चोरलें निमणो स्वर्गूय ताणें चोरलो. आमी दाव्याक आसा उजव्याक आसा खंय आसा इगोचेर आसा भायर आसा हें गरजेचें न्हय. कितलो म्हजो भावार्थ त्या जेजूचेर. धाकटे कोस पिडा येता तेन्ना इस्रायल पोरचे भाशेन गुणगुणटले हांव काय आमी. त्या चोरा भाशेन शीण कोत्तले आनी बोबाट कोत्तले हांव काय आमी. दुसऱ्या चोरा भाशेन जेजूक सोमी म्हूण मानून घेवन सगळे परिस्थितीन कोविड-19 हे परिस्थितीन लेगून त्या जेजू उदेशी आमकां राखल्यात सांबाळल्यात. हांव सुरवेक म्हणटालो कोविड-19 पिडेंतले हे पिडेक लागून एकूय मरण आमच्या गांवांत आजून जावंक ना. देवाक दिन वाचुया वाखाणुया आनी फुडल्या जिवितांत भावार्थान भरवशान जिवया. हो जेजू आमकां राखता सांबाळता. हय भरवशान जितो आमकां राखतलो सांबाळ. आमकांच न्हय संवसाराक शिपडलेल्या सगळ्या बाबा भयणांक राखल्यान तेणें राखतलो तो. कितल्या जाणांक पिडा जाल्या कोश्टवतात आतां पासून हॉस्पिटलांत आसात हांगा तुमी आसात पूण देवान राखल्यात सांबाळल्यात आनी तो राखतलो सांबाळतो. ह्याच जेजूचेर भावार्थ दवरुया. आमचो भावार्थ जागोवया. बऱ्या चोरा भाशेन बरें जिवीत जियोया. एकलो फाकी बरोवपी म्हणटालो आनी हातून हांव सोंपयतां. क्रुसावेलो जेजू गोड्यांत पडलो तेन्ना जेजू खऱ्यांनीच मेलो. क्रुसावेलो जेजू गोड्यांत पडलो तेन्ना जेजू खऱ्यांनीच मेलो. क्रुसावेलो जेजू आमी गोड्यांत घालचो न्हय. क्रुसावेलो जेजू खातीर आमी इगोर्जो कोपेलां बांदची न्हय. क्रुसावेलो जेजूची माच आमची इगोर्जेंत हांगा थंय आमी आनी कोपेलांत उबारची न्हय दुबावीन. पूण क्रुसावेलो जेजू क्रुसारूच उरचो न्हय. क्रुसावेलो जेजू जिवितांत भितर सरचो. क्रुसावेलो जेजू क्रुसार कित्याक मेला हें नियाडचें. क्रुसावेलो जेजू क्रुसार मेला जाल्यार ताचें खरीत भाशेन हें मरण कित्याक लागून जालें, ताणें कोणा पासत हें सगळें सोंसलें नियाडचें. क्रुसावेलो जेजू जिवितांत भितर सोदचो. क्रुसावेलो जेजूची देख आनी शिकोवण जिवितांत भितर सोदची आनी तोच जेजू म्हज्या जिविताचो एक भाग जावचो. न्हूच फकत म्हज्या गळ्यांत म्हज्या कानान घडये कातयल्ल्या म्हज्या हाताचेर वो कोपेलांत इगोर्जेंत ह्या खुरीस उबारता त्या ह्या नाकाचेर त्या तिट्यांचेर थंयच तो खुरीस वचचो न्हय. हो खुरीस आनी क्रुसावेलो जेजू म्हज्या जिवितांत भितर सरचो आनी हेका लागून जेजू भाशेन आमी चिंतचें, जेजू भाशेन आमी उलोवचें, जेजूचें काळीज घेवन दुसऱ्या सवें जेजू केल्ल्या भाशेन मोगान आमी दुसऱ्या सवें समजून भोगसून ल्हानविकायेन खालतिकायेन जिवचें.
तेन्नाच खुलसावलो जेजू जिवितान भितर सोदतलो ताची शिकवण म्हज्या जिविता भितर सोदतली आनी हांव आयच्या समाजाक तोच दुसरो जेजू जातलो कितें आमी करतले हांव काय उबी रावया आमची थोडी मागणी बापा पर्यंत आमी घालुया एका मागण्या म्हटल्यार जबाब गावून जातलो फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहेबान सगळ्या बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी खुस्सार मारलेल्या जेजूची देख घेवन आपल्या जिवितांत ल्हानविकायेन आनी सोंसणिकायेन जेवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा देवाचें उतर वाचून आनी पवित्र सभेची शिकवण समजून घेवन आमचें जिवीत त्या प्रमाणे मांडून हाडूंक आनी सगळ्या आचारा मेकळे रावून आमच्या करण्यांतल्यान नीच भावार्थाक गवाय दिवंक देवाचो आदार आमकां सगळ्यांक मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा आमी सोमया अशें म्हणूनच न्हय पूण जिविताच्या आडकोडी मदें आनी कोडू गणिता मदें सर्वेस्परा देवा सोंसली पयस वचना जावंक पूण देवाचीच घटाय आनी बोड घेवन जिवितांतल्या आडकोडींक फुडो करूंक बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा आयज आमचे फिरकोजींत अजापाचे जेजूचे इमाजीचो दीस आमी मनयता कोविड-19 हे पिडेंतली आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी आज मना जाल्यारूय जेजूनूच आपलो पिकोवणेचो हात लावून आमकां कृपेन भर म्हूण आनी आमी मागता तें फावो कर म्हूण आमकां आनी संवसाराक चिपडलेल्या भावांक राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा आयच्या दिसा वाडदीस लग्नाचो दीस समारंभतल्यान कितें भाशेन सामुएल लिएंडे कॉस्टा अनिशा पेरेरा विल्जस पेरेरा आनी फेलिता फुर्तादो आनी हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस समारंभतात तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण आनी कालवाडां राजवाडे ह्या वाड्यांतली भाव भयणां आनी तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या भुरग्या बाळांचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा भोव मोगाड बापा आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान बाबार्थान तुजे लागीं आमी मागलां आनी मागलां तें जायते पावट आमच्या फायद्याक तें तुवें आमकां फावो केलाय अजून पासून तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय बरें तें आमकां दिलाय आनी तुजो विस्वास तुजेर दवरतल्यांचेर ह्या विस्वासाक खरेच भाशेन तुवें फोड फावो केलाय तुका आमी दिनवासता वा काणटाव आनी फुडल्या जिवितान तुजेरूच पात येवन जेवंक आनी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण आमचेर कुटुंबाचेर आनी कामा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सदांच वायटा विघ्नांतली आनी कोविड-19 पिडेंतली आमकां निवारून कृपेन आशिर्वादान आमकां बर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बसुया Doya Lutri,
म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेतात देवा बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांत लायिल्लीं बुद्धान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडाक पातकाचें बक्षणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबार या. आमी न्ही सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कडेन सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपजल्लें. रुखांतान जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देवसार जैतिवंत जाल्लो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुजी मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूतान सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 doparaco सर्वेस्पर तूं. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका चोयचो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका चोय, उत्सर्गी तुका चोयचो. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निधीनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासंत मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हे रगत. पातकाचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. Bawartaco good porgotoya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंका. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवतलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हांगा एकठांय जाल्ल्या जावन एकल्याची आमच्या कुटुंबाची दया कर आनी सगळ्यांक आमकां कृपेन आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती
तिच्या पती भाग्यवंतचे भाग्यवंत धर्म दता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मात दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या देवाक आमी मोगान बापा म्हणलो मारता. सगळ्याचो आमचो बाप तो. तोच बाप आमकां म्हणटा कसलीय परिस्थिती येवं भियो नाका, हांव तुमच्या सांगाता आसा, तुमच्या कुटुंबा सांगाता आसा. ह्या देवाक सांगाता घेवन सगळे परिस्थितीक आमी फुडो करूंक जेजूचें जिवीत आपणावून जैती वंचावंक आदार मागून आमकां आनी आमच्या संवसाराक शिबरल्या भाव भयणाक राखण सांबाळ म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें सगळीं सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 ह्या रोगांतली आनी हेर पिडेंतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वर्षान रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसया. शेवटाक आमचो कुमेजां जातलो. ह्या जेजू कारजान घेवं. आज जेजू आमच्या कारजांत येता आनी आमच्या कारजान येवन आमच्या कुटुंबान समुदायान भितर सरता. ताका घेवंक तयार जावया. जेजूक घेवंक सोदतल्या जेजूक आमचें काडीचें पोतें बिराड तयार करूया. समी म्हणटा जेन्ना म्हाका जमनी वेलो ऊंच उबारसीत तेन्ना सगळ्या मनशांक म्हजे थंय ओडून घेतलो. प्रार्थया. सुमया जेजू क्रिस्ता खुर्सार मुकोळतना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तूं आमकां पोसताय आनी तुज्या खुर्सातान उपजतल्या
दैवीक जिवान तूं आमकां बोदताय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आनी तुजे लागीं आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता जेजू जो जियेताय आनी रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. मातशी बसया. मोगाळ बाबा भयणीनो, पातकुराच्या म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक ह्याच्या दिसाची उनवणीत परबी दिता. व्हडलो दीस आमकां हो आनी हो दीस आमी आख्खो दीस पवित्रतायेन सादतेले. हांव ल्हान ल्हान वस्तू आयज कोत्ता आमी देवाक मानता तसल्यो करच्यो. कितेंच कोत्ता हांव देवाक मानता काय तें, जेजूक मानतलें काय तें, जेजूचे खोशये प्रमाणें काय तें विचारचें आनी आख्खो दीस जाता ते भाशेन धाकटी धाकटी कामां आमची गोदची कोत्ताना एकामेकाक जाब उतर दितना देवाक मानता तसलें करूंक वावुरया. बरें उतर, बरी करणी, बरी जिविताची चाल आनी ह्या दिशी हो दीस आमकां पवित्र जातलो आनी ह्या दिसाचो फळ आमकांच न्हय कुटुंबाक आनी संवसाराक शिपडलेल्या भाव भयणाक फावो जातलो. हो परबेचो दीस कसो सादतना तुमकां उनुनीत परबी दिता आनी ह्याच जेजूचे कितें भाशेन इमाजीचे मजतीन तोच जेजू तुमच्या सांगाता आसतलो, तुमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां सगल्यांक राखतलो सांबाळ जाणा जावन सगळें बरें तुमकां आवडयतना देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या कामाधंद्याचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो. कोविड-19 ही पिडा सारकी पांयां तोडा मस्तुची आनी आमकां सगळे बरे भलायकेन सांबाळचें म्हूण मागता आनी हेंच बरें तुमकां, तुमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या सगळ्या भावा भयणाक हांव संवसाराक शिपडलेल्या भावा भयणाक आवडयता. जरी आयज उमो ना त्याच भावार्थान मिसांत वांटो घेतला आनी सगळीं आमची मिसायत भाशेन जातली. भावार्थान वांटो घेवया. आतां खरेंच भाशेन जो कोमया जातलो तेन्ना बरे भाशेन वांटो घेवचो. हांव दिनवासूंक सोदतां आमच्या रिचर्ड बाबाक, त्याच्या पुता जोशवाक, गाल्दिनस आनी रॅमची, दुसरी आमची ऑफिसान भावुरतली, आमची एलवेरा आमची भयण राजा, आमचो भाव, आमचो पातकूर, वॉलंटियर्स, कॉर्डिनेटर्स, PPC मेंबर्स, एक्झिक्युटीव मेंबर्स, हे दिसांनी जायतो भार घेवन ते वावुरतात. जायत्यो वस्तू करपाचे आसा करतात. तांकां हांव काळजांतान दिनवासता. हांव दिनवासता कितें भाशेन साबिनो आमच्या बाबाक विलजस ताच्या पुताक तो वाडदीस समारंभता हय बायलो माटो ताणें आमकां घातला आनी कितें भाशेन जायतो आदार दिला. दिनवासता आमची तिनदात आमची भयण आवय आमची कितें भाशेन तुवालें घालूंक कितें घालूंक सगलें कितें भाशेन जायतो आदार दिता आनी कितले आमची भाव भयणां कोरोनासतना आदार दितात, सवकार दितात. तुमी कितलो हुस्को मोको पुरबाय आमचें सवें, तुमचे इगोर्जें सवें, पवित्र सवें दाखयतात. देवान तुमचे, तुमच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हणून मागता आनी ह्याच जेजून आमकां सगल्यांक राखची सांबाळची. भावार्थान जिवोया, भावार्थ कलावया आनी देव आमकां राखतलो ह्या बरवाशान एक एक दीस देवाक मानता तसलो करूंक वावुरची. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सत्पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. वसा तुवें जावची कोमया तुमकां उपरांत सांगतले आमी करचो. Papaz muy bien por Torah. Papaz muy bien por Torah. Jesus omi, Jesus omi. Pratuya. दुर्लभ जेजू आमा पातक्यां खातीर तुवें कोश्ट दूख सोंसलें. तुका फावो नासली खास्त आमा मनशा पासत तुजेर घेतली. तुज्या भाग्यवंत मरना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां तुवें नवें जिवीत दिलें. तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. तुजी खरी भक्ती करूंक
आनी आमची जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां करपा दी. ह्या दिसांनी कोवीड-19 हे पिडेक ह्या रोगाक लागून आमकां जायतें सोंसचें पडलें. आख्खे मनीसकूड कश्टावलें. हे कठीण परिस्थितींत तुवें आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचतांव. ही तुजी अजापाची इमाज आमचे मदें आसून तुवें सदांच आमची राखण केल्याय. आमच्या गांवांत हे कठीण परिस्थितींत आमी आसुनूय एकूय कोवीड-19 हे पिडेक लागून आजून पासून मरण जावंक ना. तुका आमचे दिन वास. आज आमचें कालतें मागणें तुका जेजू. आमच्या सरवंडरा, आमच्या वारकेच्या दरेका कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. आमचेर, आमच्या भुरग्या बाळाचेर, आमच्या कामा धंद्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल. आमच्या संवसाराक शिपडलेल्या बाबा भयणांक तुज्या हातांत हांव घालतां. तशेंच तूं ह्या संवसारांत सगळ्या मनशां खातीर येवन तुवें तुजो जीव समेस्ताचेर सडवणे पासत खुर्सार समर्पिलोय. आनी आमची सडवण केली देखून सगळ्या संवसाराच्या मनशांक तुज्या हातांत घालता हांव. सगळ्यांक तरेकवार पिडेंतली आनी केकेरी भाशेन कोवीड-19 ह्या रोगांतली निवार म्हूण मागता हांव. आमकां हे पिडेक लागून हांगा येवन तुजो मोगान उमो घेवंक आयज मेळना. तरी आसतना त्याच भावार्थान आमी आसांव तुयेंतान तुका आमचो मान दितांव. तुका आमी बसतांव आनी आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या कामाधंद्याचेर तुजो आशिर्वाद मागतांव. जे आमी आसांव तुयेंतान आमचें मागणें घालुया, मागुया. आमी जायतें तुजे लागीं मागलां आनी आमी मागलां तें आमच्या फायद्याक जाल्यार तूं आमकां दिताय म्हूण आमी जाणाव. तुका आमचें दिन वास. आमकां जायत्या जाणांक दुयेंसांतलीं बरीं केलाय. थोड्यांक भुरग्यांचें देणें फावो केलाय. थोड्यांक वावर धंदो काम दिलाय. कठीण परिस्थितींत आदार सहकार दिलाय. अशें तरेकवार भाशेन आमकां आमच्या कुटुंबाक तुजो आदार आनी कृपा मेळ्ळ्या. आमचें फुडलें जिवीत, आमचे हुस्के कोती, आमचे प्रस्न आडकोडी सगळे आमच्या गांवच्या भावा भयणांक तुज्या हातांत घालता हांव आनी आमकां राखण सांबाळ म्हूण मागता हांव. सायबा, आयच्या दिसा वाडदीस समारंभांतल्या सगल्यांक तुज्या हातांत घालता हांव. तूं तांकां तुजे पिरायेन वाडटना गोठायेन, जानवायेन आनी कृपेन वाडय म्हूण मागता हांव. सायबा, तुजेर खोल बाबात ठेवून आमी जियेल्या. तुजेर खोल बाबात ठेवून आमी जियेता आनी फुडाराकूय आमी अशीच जिवंक सोदता. आमचो बाबाट वाडत वचूं. सर्गीच्या मार्गात तीरपणी चलून सासणाचें सूख एक दीस आमी भोगूंक पावूं. आमेन.